हंगा हायवे नंबर 66 आनी वो आमचा काणकोण टू माशे हायवे आनी वो फोरलेन हायवेचेर राती ह्या तिसरी पार्टी 3 दिसाले कंटिन्यू एक्सिडेंट जाले आसात आनी तेय बी गोरवांचे राती 2 पळय म्हशी उडल्यात एक व्हडली म्हस आनी एक बारीक पाडूक आसा ह्या हायवेचेर कंटिन्यू एक्सिडेंट जायत आसात आनीक लोकांच्यो गाडयो डॅमेज जाल्ल्यो आसा पूण हाजी चिंता कोणाक ना ना हायवेक ना पुलीस डिपार्टमेंटे जेन्ना ट्रॅफीक जाम जाता तेन्ना पुलीस डिपार्टमेंटान कंट्रोल करपाक उरता तसोच PWD'न रस्तो निवळ आनी वेवस्थीत दवरपाक उरता पूण हे दोनूय डिपार्टमेंट आयज खंय तरी फेल गेलें दिसता कारण जेन्ना पुलिसेची गाडी वतात आनी गोरवां रस्त्यार उरतात तेन्ना तांकां आमुडली वतनात किंवां वाटेवयल्यान कोण तरी वता तेन्ना रस्त्यार गोरून दितल्यान तांकां आमुडपाचो कोण प्रयत्न करता आनी ताका लागून हे पळय वारंवार एक्सिडेंट जाय आसात आयज हो कंटिन्यू तिसरो दीस आयज हे पळय दोन एक पाडूक आनी एक कोणाची म्हस जाग्यारूच मेल्या आनी हे लगादार चालू आसा सरकारान खंय तरी हांगा नियंत्रण करपाची खूब गरज आसा कारण ह्या एक्सिडेंटा लागून लोकांचे हात पांय फ्रॅक्चर जातात काही लोकांचो जिवूय वता आनी रातची हायवेचे लायटी पेटल्यार पेट्टात नाल्यार पेटनात आनी ताका लागून हे मेजर एक्सिडेंट चालूच आसात तशेंच आमी ह्यो रातची गोरवां खंय घटयतात कशी घटयतात हाचो एक राती आमी एक व्हिडियो काडिल्लो पूण तो व्हिडियो काळखान जाल्ल्यान कितलोसो सुंदर आयलो ना पूण तरी आसतना हीं गोरवां रातची रस्त्यार कितलीं जिलवतात हाची सगळे डिटेल आमी राती शुटींग काडून दाखयल्या आनी आज हो सकाळीं एक्शन जाल्लो आसा ताका लागून गव्हर्मेंटान जातिल्ले बेगीन हातून एक्शन घेवची आनी जी हायवेचेर गोरवां न्हिदतात किंवां बसतात तांकां धाडून घालपा खातीर एक टीम तयार करची अशी गांवच्या लोकांची विनंती आसा इन गोवा खातीर रुशांत प्रभू गांवकार काणकोण